अरे इतले आतां इतलो व्हडलो खड्डो आहा हितून समज टू व्हिलरवालो जावं फोर व्हिलरवालो हितून टायर देंवलो जाल्यार कशा परिस्थितीन कितें जावपाक शकता। काकोडा कुडचडे हांगासर उदकाचो पुरवठो करपी चेंबर उगडोच। चेंबर रस्त्या सायडीन आशिल्ल्यान प्रवास करपी लोकांच्या जिवाक धोका निर्माण करता अशी स्थायिकांची कागाळ। ह्या उगडो दवरिल्ल्या चेंबराक लागून कोणाकूय अपघात जालो, कितेंय जालें जाल्यार हाची जबाबदारी कोण घेतलो काय असो एक प्रश्न लोकांक पडला। हाचीच दखल घेवन लोकांक शिटकावणी दिवपाक नितेश हांणी स्वता थंय कांय झाडाच्यो फांद्यो घालून दवरल्यो, जेणे करून लोक येता वता तेन्ना तांकां थंय कितें तरी आसा हाचो अंदाज येतलो। मारे पळोवपाक गेल्यार येदो व्हडलो खड्डो आसा हितून समज टू व्हिलरवालो जावं फोर व्हिलरवालो हितून टायर देंवलो जाल्यार कशा परिस्थितीन कितें जावपाक शकता हें तुमी पळोवपाक शकता। हो दांडो फूल वयता भितर आनी हो रोड आसा कुडचडे टू काकोडा रोड सायडीन जो चेंबर आहा हेजे वयले धापणेच ना। काल कोणी तरी पळोवन खंय हे बेगीन हेजे झाडाचे खांदे जे आसा हे घातलेले आसा। जर हे घालनासलेले जाल्यार राती कोण तरी पडोन हितून मोडटालेले हें मात शुअर। सकाळी मागीर धंद्यार येयलेले आनी सगळें ओपन आहलेले ओपन आहले म्हणटकीर हांव बेगीन गाडी थंय दवरली कोयती घेतली मागीर आनी ते दोन खांदे मारले आनी हांगा पडले आनी हांगचे कवरा फातर सायडीन लावन दवरले कोणी पडत जाल्यार त्या जवळ फोणकुलो हे रस्त्याच्यान डायरेक्ट लोक येता आनी तो रोड वायडींग केला थंय आनी गाडी तुका दोन ओवरटेक करपाक मेळना गाडी कोणाक दिसपाक लागून ते हांवें टायर लायिल्ले आनी फातर लावन दवरले। चेंबर खंयचो कसलो तो उदकाचो नळाचो PWD। आमी कुडचडे मतदारसंघाच्या काकोडे हांगा आसात। काकोडे पळय कुडचडे ते सांग्यार वचपाचो मेन रोड जो आसा आनीक काकोडा हें जंक्शन आसा एक सायडी वयता म्हादेव देवळा कडेन एक सायडी पंडेमळा वयता आनी हो सांग्यार जो फाटलो रोड आसा सांग्यार वयता तेय सायडीन जर पळयत जाल्यार उदकाचो PWD चेंबर आसा। आतां ह्या चेंबराची परिस्थिती सत्य परिस्थिती कितें आसा ती तुमकां दिसून येता। हो राती कोण तरी हांगा ओपन केल्लो चेंबर आनीक आयज सकाळी नितेशान येवन हांगा झाडां घातली आसा कारण कोणूय हांगा पडोन मोडपाक जायना कोणाक हातपाय मोडपाक जायना हेजे खातीर। राती जर हितून कोण पडलो अक्षरशः मरण वचपाचो अशी परिस्थिती आसा कारण हांगा केन्ना कितें ओपन जाय तें सांगूंक शकना। हांगा सिवरेजीचें काम चलता हांगा पायपलायनीचें काम चलता हांगा सायडीन रोड वायडींगच चलता म्हळ्यार लोक जेन्ना दिसा वयता तेन्ना रातचें कितें जाय तें सांगूंक शकना। म्हळ्यार लोकांनी ह्या रस्त्यान जेन्ना वाहतूक करता तेन्ना सांबाळून करचें कारण आपलो जीव धोक्यान घालचो न्हू। अशे पद्दतीन जर चेंबरां पडत जाल्यार तकली फुटोन 100% मरपाचें हे तितकेंच खरें आसा। हांगा एडमिनिस्ट्रेशन जें आसा तें PWD आसा हें न्हिदलेलीं आसा। आमी वारंवार सांगता PWD हांगा न्हिदलें आसा हांगा कोण पडोन गेल ना। कन्सर्न JE जे आसा ते फक्त एसीक बसून आपले हे आसा खुर्ची तापयतात आनी खुर्ची थंड करून घेतात पूण जे ग्रावंड रुटाचें जें काम आसा तें करपाक तांकां याद जायना काय ते मुद्दम रावता। कोणालें जर कनेक्शन जर लायटी बील उदका बील जर भरपाक आसत आनी ते जर 1-2 हजार जाय ते रोखडे कट करपाक वयता। पूण जेन्ना असली परिस्थिती जेन्ना दिसून येता ऑलरेडी तेंचो तो चेंबर आसा तेन्ना हे ते केन्ना सारकें करतले हो सरासरी एक प्रश्न जो आसा तो निर्माण जाता। म्हणटकीर जाता तितले बेगीन म्हणटा अशें कन्सर्न ऑथॉरिटी जी आसा म्हळ्यार PWD हे जाता तितले बेगीन हो चेंबराचें धांकणें घालचें आनी हो डेंजर स्पॉट जो आसा तो खंय तरी सुरक्षीत करून दिवचो। इन गोवा खातीर उदय देयकर कुडचडे।